देव बरो दीस दिवं सगळ्या म्हगेली मोगाचे गोंयकार भाव भयणां. आज मातशे वार माता वारो चड विंदी विंदी म्हणटाय ती आनी सकाळी मातशे पावस जळलो बारीकसो आनी आज सारको वारो माता माती बी पडटा कितें म्हूण कोण जाणा. सँडस्टॉर्म कितें म्हणटाय तो. कशें आहाय तुमी सगळीं म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणां. सजमतां एकदम बरी आहाय म्हूण मातशे चिंत ना पळोवं आनी टेन्शना पळोवं. जाय जा म्हणटाय मेनीन तुगे तोंड बी सार बारीक जाला तो बारीक जाला पयलीं बरो मोठो आसलो अशें म्हणटाय पूण सारकी खबर चिन्न पडी न्हू तकलेची तेदोन जाता. तुमकां कांय बी नाका म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणां. तुमकां कांय बी नाका म्हाका कांय जायना आनी काळजा दूख जाता तेन्ना जाता तें बेस्ट जायना. काळजा दूख पड जाता आनी तेन्ना जाण जाल कितें म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणां. म्हजें मन आहा तें सगळ्यांक सांगता. राती हांव न्हिदलो आनी म्हगेली येता आसतना गोंयसा येता आसतना हिंगा एअरपोर्टाची वेट सुबेज जालो आनी एक म्हगेली सुटकेस गोंय धाडची पडली. लोकांगे सामान मातशें सुबेज जालें. लोकांगे सामान सोडून आतां हालीं मागीर आपणें सामान हायलें बी म्हूण जालें म्हगे सुटकेस कशी केन्ना जाली आनी मागीर ती रोप बी आहलो तो हांवें म्हगेलो आती हँड कॅरी दवरलो आनी ती सुटकेस एमटी जाली आनी थोडें सामान म्हाका तें परत धाडचें पडलें. आनी धाडटा आसतना ते कोण एक ड्रायव्हर मेळ्ळो म्हाका थिंगा बाळगेन येयलो तेका दिन धाडलें. ते म्हणटा पयर विडियाचेर उलयल्लें म्हगे आलवांतीन हाड आसलें तें गोंय उरलें तें सुटकेशी उरलें तें हायड करून दवरलें हांवें भितर सुटकेशी उरलें तें बरें आहा. रोय बाबा तुका हांव एड कोना तूं 100 पाट पासून सांग हांव एड कोना पळय तुका एड कोता म्हणलो तूं येवना सॉरी. रात न्हिदलो कोडी चड दीस जाले न्ही एक म्हयनो सुमार जावपायलो. आलवांतीनी मातशें मागणी कोतालो आलवांतीनी आनी आलवांतीनी मागणी कोता आसतना वयसा न्हिदलो कोडी ना न्हिदान मागणी कोतालो. वयसा जमनीर पडो आनी आतां मातशें हें जालो म्हगेलो म्हळ्यार कितें जावं ते आलवांतीनी सपनां हांवें आलवांतीनी चॅलेंज केली मस्त. आलवांतीनी पळयात ती हांवें चॅलेंज हांवें सगळ्याक देंवसरांक देवसन गोंया चॅलेंज केली पूण आलवांतीनी कडेन केली मस्त हांवें. कितें आलवांतीनी म्हजी मनां घायलीं आनी हालोवपा लागली गोळ्या दोत्ता आनी कितें कोता कितें गो तूं येस एशें गड फुगार आसलो एशें हें कोता केशी सुण हांव म्हणटा मंगली आलवांतीन म्हाका कितें हें कोता हांव हितू मागणी कोता हितू पासत ती सगळें कोता गड फुगार कोता एश को आत गायला आनी घडून दोन सारकी भाशेन गाळी बी मारली आं रागा बारां गाळी मारताय ती आलवांती ती हांवें गाळी बी मारली बरी. तुका हितू सगळें कोता आसतना तूं म्हाका हें कोता काय तुजे वयलें हांवें केन्ना वायट हें केलो ना म्हूण आपण सांगलो तें जालें ना काय म्हूण लावली. ते खरें म्हळ्यार म्हाका सांगलोलें पूण ते हांवें चॅलेंज केलोली कळ्ळें तुका. ती म्हाका न्ही अशें करून मनशां ती गेले कोण सरभोंवतणी कोण मनीस आहाय तुका सारकें हें कोताय न्हू त्या मनशां ती दाखयता म्हाका त्या मनीस बरो न्ही त्या मनीस तुका यूज कोताय अशें ते दाखयता. पूण हांव कितें कोता मनशाची असो विस्वास चड दवरता. तेंचेर कितें करून दवरतालो ती मेली गेली पूण ती स्वता आहा तें दाखयता म्हाका की त्या मनशांनी दाखोवपा दांत सेपरेट आसताय आनी हावपा दांत सेपरेट आसताय. तेशें करून मुगले मनीस म्हाका उजार कोताय आपल्या फायद्या लागोन ते म्हाका मागीर घडोन येयली आनी त्या मनशां नांव हांवें घेयना. आनी हो म्हगे विडियो आयकोचे पयलीं जे मनीस च्या पिवडयता तें तुमकां लागोत जाल्यार घाल्या या हांव जें पळय आतां च्या पिवडयता न्ही तें तुमकां कोण लागोत तें घाल्या. आनी जो मनीस मोको उलोवपा येतलो न्ही तोच मनीस हें काम करपी म्हूण आपणाची घेवपाचें आनी हांव बिलीव कोत्तोलो तेजे तुमच्या तोंडार कितें देखून उलयलें जाल्यार हांव बिलीव कोत्तोलो तुमी म्हूण तें आतां पॉयंटार येता. हांवें जायती कांतरां केली तुमी जाणाय जायती कांतरां केली हितू वर्सां. आतां तितू कांतरां ऑन द स्पॉट तुमचे मुखार हांव म्हणटालो लायव्हाची तुमी चोयलां आसा कोरोना टायमार लायव्हाची डायरेक्ट ऑन द स्पॉट कांतरां कोत्तालो. दुसरें कांतरां मुगलीं हांवें तितू हांवें केलोलीं आनी म्हाका दुसऱ्यान कांतरां दिलोलीं हांवें. आनी जेन्ना दुसरी कांतरां दिताय न्हू त्या दोणा हांव त्या मनशां सांगता बाबा कांतार हांव कोतां तिगे मेहनत तिगे लिरिक्स
तिगे लिरिक्स घालता ना आपणाक हें गायनाक तें गायनाक म्हणटाय तुगे लिरिक्स घाल आनी जर तर हांवें घात म्हूण हॉर्सान केलें न्ही आपणा जापू दिनाक आपणा कांतार नाक म्हणटाय मागीर थिंग कितें जाता ते अशें करून लयले म्हणटा त्या कांतरा म्हाका मुगे लिरिक्स म्हूण घालो म्हणटा म्हूण हांव फील कोता काळजां हातमाका ही मेहनत दुसऱ्याक गेली आनी दुसऱ्यागे कांतार हांव म्हूण हांव ते लिरिक्स मुगेच घालतलो हांव फील कोता पूण तांकां बरें दिसना हें जाता कितें हांव मागीर कांतार करून घातां आनी मागीर थोडे दिसांनी हांव फेमस जाता लोकां मुखार सगळे आख्या संवसारा पावता तेदो थोड्या ती नसाय जाता ते थोडे मागीर एका तांकां सांगो पावता आपूण कांतार दिला आनी कितें म्हूण हांव पयलीं तुमकां सांगिलां तुवें कांतार म्हाका दिलो म्हूण तुगे लिरिक्स घाता तुमगे फोटो घाता पूण तुमी म्हाका हें कोत्ताय आनी मागीर फेमस जालो ते तोंडार तुमी सांगो भोंवताय पूण म्हजे तोंडार उलोवपा जाय न्हू बरें तुमी कांतार म्हाका दिली मानून गेली तेंच कांतार तुमी म्हूण दाखयाय तेंच कांतार तुमी म्हूण दाखयाय तुमी म्हाका एक्टींग शिकयताय उमके भाशेन एक्टींग करपा जाय उमके भाशेन वॉयस घालपा जावं उमके भाशेन शुटींग करपा जाय तुमी कांतार म्हाका दिली आनी हांवें पोचपोची तशें म्हणलें थिंगा बेश्टे व्हडलो ताळ्यान म्हळ्यार नाक जालें एक्टींग केलें लोकां मानून येतलें लोकां मानून येचना तुमी कांतार दिताय खरें पूण ते कांतरा मेहनत मगे जाय ती पोटा त्या कांतार कोण हांव कितको म्हणपा जाय कितको लोकां मानतलें केशको एक्टींग करपा जाय केशको शुटींग करपा जाय तें सगळी मेहनत म्हगेली जरी तर तुमी तरी तें कांतार म्हज्याकून सुबे व्यूज घेताय जाल्यार तें कांतार तुमी करपा जाय कांतार बरोवपाकूय मेहनत पडटा पूण तें कांतार म्हणपाकूय मेहनत पडटा म्हणपाकूय त्रास पडटाय जाय ते सारकें रायमिंगाचें येवपा जाय सारकें त्या म्युजिकाचें येवपा जाय फाटलें खबर सांगो भोंवना काय मिनी नोयर पावल पुरा त्या कांतार बीन आपोण दिलो मरे तुमी सांगो जाय मरे डायरेक्ट तुमचें नांव घेवन विडियोचेर सांगता तुमी फकत सांगाय म्हाका जें पळय तुमी कोणा सांगताय न्हू त्या मनशा सांग आपणा नांव सांग न्हू युट्यूबाचेर वो फेसबुकारीन आपण दिलो हांव व्हडली क्वेश्चन सांगता कारण ते कांतार मुगे न्हू कांतार तुमी दिला कांतार हांवें म्हळा आतां शेप पळय हांवें कोणा उडयलां न्ही तें तुमकां लागतलें आनी तुमी घाले आनी तें म्हाका विचारूंक कोण येता न्ही त्याच मनीस हांव बिलीव करतलो तेणें आपणाचेर गेलो म्हूण हांवें चॅक उडयलां हांव कोणा नांव घालें ना मुगलीं कांतरां हांवें त्या युट्यूबार हांवें घडलोलीं आनी दुसऱ्यान दिल्याय तीं हांवें थोड्या नांव मेन्शनूय करपा गेलो तूं मेन्शन करपा दिलो न्हय आतां लॉरिगे वॉयसान एक कांतार केलो हांवें मातशें तुमकां म्हूण दाखयता पूण लॉरिगेलो ओरिजिनल टोन काडलो हांवें आनी लॉरिगे हेजेर हांवें एक कांतार करून दवरलो हा तें तुमकां मातशें म्हूण दाखयता लॉरी मगे आसा दुस्मान न्ही म्हाका कितें केलें हांव उलयले गेले आयक मातशें एक 2 मिनटां दिये म्हाका खंय करपाक पळय लॉरिगे म्हळ्यार हांवें म्युजीक ओरिजिनल काडलां पूण कांतार आख्खें हांवें बरयलां हें ओरिजिनल लॉरिगे म्युजीक सावण्याक जाल्यार सांगा या
नाकाक दोरी जाल्यार मुंटा उगोटा आमचें तोंड पासें साव काडून तोंड मोजें करून आसलो बोन आरएसएसाचो तो दुकूल काता बीजेपीचें दोन मोजे हाताक मेवतूल ताजें हा फुट्टलो पयसोन गोंय आमचें शांतीचें हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम एकवटान भोंवता जावं तो ईद क्रिसमस सगळे गणेशाक फुंकसांव एकवटान रावता भेदभाव नासतना सगळे सांगातान जेवता धर्मा मोदें फूट घालून पयात एक लुसिफेर भोंवता Kuikani cyclone sound संवसारान निसंटोन जाला इंडिका साम तशेंच केरला बुटीयोन कितलो लोक मेला मानकुलें आमचें गोंयें गोंयचे सायबान राखोन दवरलां गोंयच्या सायबाक वखमान केला म्हूण गोंयकारांचें काळीज दुखलां सुभाष वेलेंकार सुणें दियानी मागता गोंयच्या सायबाचो हांव गोंया आसलो लोतूर ताका काटाक जमनीक मारपाचो दियानी तुवें तुजे मायपायचो करपाचो केदना तुका कोपाचें तूं म्हूण दुकराजे कास्ताचो गोंयकार आमी शांतीचे म्हूण वेलिंगकारान फायदो काडला पयले फावटी ओगे रावलेले आतां आमच्या तकलेक राग चोडला धर्मा मोदें फूट घालून सुभाषाक कोणें तर धाडला सुभाष तूं इतल्यान सुटोंक ना आनी जायतें पयशें उरलां प्रमोद गोंयचो सीएमाचो सूर वसले काज गोंया जायते घडटले गोंयची शांती पिडा करून सुभाषा वसले देंवचार उठ्ठेले गोंयचे आमचे क्रिस्तांव मंत्री वोगी आसात ते एक दीस रडटले आपल्याक बोगोस म्हूण दोनया गोंयचे सायबा पांये पडटले आता तुम म्हाका सांगाय तुम म्हणटाय व्हडले व्हडले लयताय हें कांतार तुम म्हाका दिल जाल्यार सांगाय कॉमेंट मातशें आनी हें कांतार तुमी दिल म्हूण आपणागे काळजाची हात दवरून सांगोचें व्हडलें म्हणटाय सांतांतून देवयताय कितें आनी देवयताय तेजी हात दवरून सांगोचें हें कांतार तुम म्हाका दिल म्हूण भले हो आमगेलो लॉरी हें खरो लॉरीचे सात दुस्मान ना तें कितें म्हळें जालें आतां पयर लॉरीन पासून सांगिलां मिनीन केसो जावं पूण तेणें बाणाले कांतार एकदम बरें म्हणून काळजांतल्यान तेका लॉरी मान बागयता हे दोळे हें तो सुपरस्टार पूण आयज तेणें वालोर दिलो म्हूण हें कांतार हांवें आयज खूद म्हणलां
आतां हें कांतार आयकोन जें तुवें पळय कितें उलयलां तें तुका जीव हातालें देखून मुगे मन मोळां तुमकां आतां तें हें करपाक हांव हितू हें न्ही कोणें कितें दिलां त्या मनशाक सांगोता वयल्यान सांगो भोंवताय मिन्न आपणें पयशे मोडले ते एक दीस तुका सांगतलो पयशे मोडल्याय जोरी तर तुवें म्हाका मिन्ना पयशे दिल्याय म्हगे एकावंटाचेर घायले म्हाका धाडल्याय तुका प्रूफ आहाय ते मागीर तूं तें कित्याक सांगो भोंवता डायरेक्ट लायव्हाची यो वो डायरेक्ट ते मनशाक तुम सांगाय म्हाका पयशे दिल्याय आनी पयशे कोणाको घेयल्याय त्या मनशां गेले म्हाका खबर आहा कोणा दिवपा आहा कितें कात तें पूण जे तुवें म्हाका 1 रुपय म्हाका दिलो ना 1 रुपय म्हज्या हातान दिलो ना म्हगे एकावंटाचेर घायलो ना त्या मनशाचेर हांव कित्याक वगरावतलो प्रूफ दाखय काबार कर सगळे संवसाराक कोण दी मिन्ना आपणें उमके पयशे दिले तुम कांतरा वदां हेल्प केला म्हाका मानून घेता कांतरा वदां हेल्प केला कांतार दिल खरें पूण तुमी जायना म्हाका म्हणटा मिनीन आपणागे नांव गायनाका फोटो गायनाका तुमी हे भाशेन उलयता आनी मागीर लास्टाक सुपरस्टार जालो म्हणटरी एका तेका सांगो भोंवता त्या पयलीं सांगाय मरे आनी आतां देखून सांगितलें जाल्यार हांव कितें आहा कांतार तुमगे तें तुमगेलें मोडलां काळजा दूख जाता म्हाका उलयनासतना एका तेका नाक जाल्यार सांगो भोंवन जाल्यार देखून हांवें ह्या मनशां बली फ्रेंडशीप पयस दवरलो आहा बाणाले पासून हांवें तुमकां सांगिलां त्या भुरग्यान पेडावयल्या भुरग्यान जावं तो पिटर ते पेडा जावं सगळे भुरगे तेणी पळय म्हाका कितें दिलां तें तुमचे दोळे मुखार हाडलां आनी तेणी पळय तो म्हाका सोयेक रेस्पेद मान पेडावयल्या भुरग्यान दिला तो तुमच्या मुखार हांवें हाडला जाय बरे मनीस सारके एकदम भांगार मनीस पूण हें तुवें मुगे काळजा लागलो हें होकार हांवें चॅक उडयलां जो मनीस म्हाका चातलो तेका तें जीव हातले हांव मिन्नागे व्हिडियो चोयन आपणाक मुळो आसतलें आपणाक मुळो तोच मनीस इंचारू येतलो आनी त्या मनशान इंचारू येयलो म्हणटरी तुमकां कांय सांगपा ना तें ना म्हणटलो पूण तुम जे पळय मनीस इंचारताय न्हू त्याचे मनीस सांगतले मुगे सगलीच हे लिरिक्स तिगे घात म्हळें तूं म्हणटा नाका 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 कांतार हांवें म्हणलां तेंचे कांतार तुम पळय म्हाका दिला न्ही तेंचे कांतार तुम मुडय आनी युट्यूबार घाले ना लोकां मुखार मुडय आनी लोक तिगे कांतरा व्हॅल्यू चड दिता वो म्हगे कांतरा व्हॅल्यू दिता दाखोया म्हाका व्यूज काडेन दाखोया कांतार म्हणलें म्हूण तेका ते भाशेन वॉयस घालपा जाय ते भाशेन एक्टींग जावपा जाय ते भाशेन ड्रेस अप जावपा जाय ते भाशेन शुटींग जावपा जाय लोकांक मानपा जाय बरे व्हडले सिंगर म्हज्याकून आहाय तेंगे कांतरा 1,500 400 व 500 वर्सां व्यूज म्हगे 24 वरां भितर 15,000 16,000 व्यूज कारण जावसा लोक आख्खो संवसार लोक म्हाका मान दिता म्हगे मन मोळां हिंग मोडलां हिंगाय मोळां आनी हिंगाय मोळां जें तुमी कोताय ते भाशेन मागीर सांगतलो मिन्ना आपण पयशे दिल्लो हय हें दिलें डायरेक्ट दाखोयाय रे खरें तूं म्हाका पयशे दिले म्हाका मोडले दाखोयाय व्हडी कशीन म्हगे फोटो घालून दाखोया आनी जेन्ना तुवें फोटो घालून दाखयलो तेन्ना खरें म्हणटलो खरें त्या मनशान म्हाका पयशे दिले आनी दिनासतना बेस्ट फोटो घायलो न्ही हांव लायव्ह हारीन मागीर तुमचें कितें कोता तें तुम 100 पाट चिंतपा जाय 100 पाट चिंतपा जाय खरें तुवें दिलो हाय जाल्यार दाखय प्रूफ घेवन कारण त्या मनशान म्हाका म्हळें तुजे भाशेन सांगोता तुवें ताका पयशे घेयले हांवें पयशे घेयलो न्हय पयशे घेयले जाल्यार घेयले म्हणटा पयशे घेयनासतना घेयल म्हूण आपणाक ओर फोडूंक भोंवना काय मोकळे जायते प्रूफ आहाय ते हांवें भायर काडले जाल्यार तुमचें कितें जातलें तुमी घेयल्याय ते लोकांकूच प्रूफ मोको आहाय पूण हांवें तुमको घेयल ते तुकडे प्रूफ ना मोकळे प्रूफ ना पूण तुमी लोकांक घेयले ते म्हाका प्रूफ आहाय तुमच्या नांवाचे तुमगे एकावंटाचेर पावले ते पयशे तुमच्या हातीन पयशे दिता आसतना तुमी केसो उतर उलयलो आहाय ते म्हाकोडे ऑडियो आहाय म्हगे आहा आनी हांवें कोणा कडेन घेयल्याय तो मनीस आनी हांव मनीस पळयन घेतले कारण हांव त्या मनशाक दितलो कित्याक त्या मनशा हातांतल्यान हांवें घेयलो आहाय ते म्हाकोडे प्रूफ आहाय पूण हे पळय तुमी पळय सांगताय घेयनासतना आपणा कडेन घेयल्याय म्हणून
दुसरे मनशां सांगताय तें तुमकां भायर काडपाक तुमगे हिस्ट्री भायर काडपाक म्हाका चड टायम लागपा ना. आनी मुगे रीण हांव कोणाक दिवपा जाल्यार तुम मुगे रीण हारी करपा न्हय. तुमको रीण हारी करून मुगे जातलें जाल्यार तुम दियाय. आनी त्या मनशाक सांगाय आनी 100 जाणां सांग म्हूण मुगे रीण तुम हारी करतले जाल्यार. आनी हांवें दिल म्हूण तुम सांगो भोंवतले जाल्यार. तुम चिंतपा जाय मुगे फॅमिलीचे देखून व्हिडिओ केलो हाय कायद्याची जाल्यार तुम चिंतपा जाय आपणा केसा हांव रावतलो. आयज तुम कितें जालें हितू बरें आसले तुमी कितें जालें. आख्ख्या संवसारा हांव बाणाली कांतार म्हळें पिटगे हेळा नाचलो काळजाक दूख भोगली जेलसीस जाली मिनीन वयर चडटा आपूण टेसो आहा. मिनांगे यूट्यूब आसा लोक जाय सबस्क्रायब करता आमगे हितू वर्स जालीं कांतर काडलें आमगे यूट्यूब तेसो आहा मिनांगे वयर पावलो अशें करून नसाय जाता. मुगे यूट्यूब तुम कोराय मरे मुगे यूट्यूबाचे कितें पयशे दिवंक मेळटाले तुमकां दवराय मरे. तुमगे बँक अकावंट दी म्हाका मुगे यूट्यूबाचे तुमगे बँक अकावंट घालता तुम पयशे राय मुगेले म्हाका नाका पयशांक गरजू म्हाका नाका. हांवें तो यूट्यूब ओपन केला गरीब आदार करपा. यूट्यूब हांवें ओपन केला तो गरीब आदार करपा. म्हाका मुगे कुश्टां सॅलरी मेळटी पुरो. जावं अनाथ आश्रमा माद्रे भुरग्यां पळयताय जावं आलबेरी हाय जावं कोणा कडेन ऑपरेशन करपा तेंक बाबड्याक गोंड ना मुगे सॅलरी धाडटो जाल्यार त्या सॅलरी पयशे पावनाय. लोक म्हणटा यूट्यूबार पयशे येताय तेका लागून हांवें ओपन केला. मुगे कोण कोण व्हिडिओ काण वताय एडिट कोताय आनी कोण घाताय मुगे मेहनत आनी मागीर लोक कित्याक घातलो तेका लागून हांवें मुगे यूट्यूब ओपन केला. तेजे कितें मेळ्ळें जाल्यार तेंका धाडटलो. पूण तुमकां कित्याक जेलस जाली. मन मोळी म्हणजे तुमगे कांतर देखून गेच्या न्ही आतां म्हजें मन मोळां. मन आनी काळीज एक करून उलय म्हाका उलयता आसतना ओद पाडगेनी नाकाय. म्हाका यूज करपा लागून आपणागे कोणाची होरोजी आहा राग काडपा जाय म्हाका ते बरी यूज करून म्हाका यूज करूं नाकाय. स्वता तुमगे कोटरी मिनीन तुमकां कोणाक वळखना मागीर तुवें कितलो म्हाका सपोर्ट करूं कितलो हेल्प करूं तेदो मिनीन तुमकां सोडना. पूण देवा मातशें आर्ग दियाय आयज हांवें तुमचें नांव घेयलें न्हय म्हूण. नांव घेयल्यार कितें जाता आसलें. तुम म्हटलें मागीर 10 पाटी तुका हेल्प केलो आनी एक पाटी आपणाक चूक घडली आपणा नांव सांगिल्ली रोंग तें रोंग न्ही. तो 100 पाटी 99 पाटी देवाक मागतलो देवाक सारको हेल्प करतलो देवा आनी एकी पाटीन तूं देवा सुरी तोपतलो जाल्यार ती 99 पाटी देवा आदार दिलो आनी एक पाटी आपूण सुरी तोपील जाल्यार कितें जालें म्हणटलो. इतू वर्सां तिगे रेस्पेक्ट सगळो गेलो. जुदासा भाशेन केलें. जुदासान जेजू इंकलोलो 30 नाणें ते भाशेन ती म्हाका केलो. आपण मुळना मुनेगार वचनाका. आपण मुळ्ळें ना मुनेगार वचना. तिगेलो वॉयस रिकॉर्ड दाखयता तूं कितें उलयता कात उलयता तुका जाय जाल्यार म्हाका एक पाट सांग हांव हिंग आयकोन दिता. तुवें पाटी उलयलें ना म्हळें न्हू आपूण न्ही आपणागे वॉयस रिकॉर्ड केलो आसतलो मिमिक्री केली आसतली एडिट केलो आसतलो. तूं कोणाक उलयता पळय वॉट्सॅपाचेर त्या मनशा फोटो आनी तिगे फोटो हांव दाखयतां. त्यादून हांवें तो फोटो एडिट केलो आसतलो हे भाशेन म्हण कॉला टायमींग खूंच टायमार ती उलयलां खूंच दीस उलयला खूंच तारीख उलयल्या तें सगळें दाखयता हिंगा. तुमी दुसऱ्या फोटो येया मिन्ना फोटो नाकाय. मिनीन सदां उलयता प्रूफ घेवन उलयता. कोण मनशाक तूं उलयतालो खंयच्या टायमार उलयतालो खंयच्या तारखेर उलयतालो कितू सेकंड ती उलयला आनी तेजे भायर आनी कितें उलयलां तें सगळें तुका दाखयता. दाखय म्हण म्हाका. हेजे मुखार म्हाका तिगे हुकोट पासून कांतार दिल्या नाका. हुकोट दिलें रे तुवें पयशे सांगल्यार तूं सांगनासलो पयशे नाका ते नाका म्हणटालो.
सोपनेली सपना मुंटाकुरी जायना मेलेली जिवी जावन पोतिंगारा पेना मरण गिरेस गरीब कोण तें कांय पळयना देवाक जायतें जाता आमचे हातान कांय ना आनीक मोजो म्हाका कोयट ग्रावंडार मेवलो त्याच वेळार गोंयांतान ताका मांयचो फोन आयलो मांयचीं उतरां आयकोन मुरगोटो नासतालो मायन सांगलेलीं उतरां म्हाका सांगतालो मायन फोनार सांगलें पुता राती दिसलोय सपना एक्सिडेंट जावन पुता सगळोच बोल्ला रोगता इंटेर पयलो तुजो न्हिदलोलो आसलो काशा देखून फोन केलो पुता पप्पा तुज्या हुस्क्यान पुतान सांगलेले मायक हुस्के नाका सपना पुरी जायनात माय बिये नाका मोटोर सिटीदान चलोय हांवें सांगलेलें ताका मोटोर घेवन तो गेलो आदिवस करून म्हाका तोवेतूच वद्दे वरान म्हजो मोबायल वाजलो मोबायलार खबर आयकोन कुडीचो जीव सुकलो गेलोलो आनीक म्हजो एक्सिडेंटान सोंपलो मोतो ना माय माय म्हूण मायक मारी उलो मायन आपल्या सपनान चोयला गेलोलो सांगून पूत मोरचे आदी पुताचे मायन पयलें मरोन सपना पुरी जायना तोंड मोजें जालां बोन शीटूक जावूंक मागता वायट पडल्यार सोपो शीटूक जावूंक मागता वायट पडल्यार सोपो हे भाशेन आसता म्हाका गोंयकार बाबयणांद पण बेस्ट तें नांव पेडा केलें तें केलें जायना कळटा तुमकां न्ही तेन्ना मागीर मनशां हें जाता हापा येता तुमी जाणाय मिनींग बेस्ट तें कोना म्हणून
इनाम जिंकलो फोटो हांवें कांतार आयकोलेली रुजाऱ्यो देबे नावली ताजे हे फामाद कांतार संवसारान गाजलेली 2010 वर्सा ताणें आपल्या विसीडीर म्हटलेले उपरांत संवसारभर लोकांक पळोवंक 2017 युट्यूबार घातलेले रुजार बेबे नावली खरेंच बरो सिंगर आख्खो संवसार लोक ताका मानून घेता ताजें नवें कांतार केदना येतेलें गाय म्हूण संवसारभर लोक वाट पळोवन रावता कित्याक ताज्या दोरयेक कांताराक आमकां बरी शिंकोण मेवता रुजाऱ्यो देबे नावली कोंकानी पालकार परजोलता देगून लंडनाक एक वाशेल ताजेर जोवता सुमार 7 वर्सांनी लंडनाची मामी उठल्या बाळ्याचे कांतार हाडून पुचपुचीत कशें म्हणोक मामी तकलेन सुटल्या आर्जीकीच मोल धाडटा म्हूण इनोसेंट लोकांक पळय लुटल्या रुजाऱ्यो देबे नावली ताजो सक्सेस पळोवंक जायना मामी तुजे दोळे फुटल्या कांतारान तो म्हणटाय फोटोग्राफर खंय झुजाता तांचे फोटो काडटालो तो फोटो काडटना आवचीत खंय ताका जिलांनी कसलो आवाज आयलो ताका आवाज आयलो लो म्हूण सांग मामी तुका कोण मेवलो फोटोग्राफर मेल्यार सुमार 30 वर्सां जाली दिसता वतमो ताजो तुका सपनान दिसलो पोणोसली पोवून दोल्लो म्हूण वाचता जोली पोनूच ना तशेंच कावळ्याक मोराची पाकां लायली म्हणून कावळो मोर जायना दुकरीक सुटान न्हेसयली म्हूण दुकोर तें चिकोल सोडचें ना म्हणटा सोद सोद केन्नाच लिपोवंक जायना सांपडटा कठीणपणा आपल्याचे लिरिक्स म्हूण सांगून उमेदीन तुये युट्यूबाचेर कांतार घातलेले तुझे कांतार आयकोतोच जायते जाणां कॉमेंटांनी पोस्ट बी चाललेले जबाब नाय म्हूण कांतार डिलीट करून दुसऱ्याच्या चॅनलार घातले पूण तुझे लिरिक्स असलेले तूं सांग आतां दुसऱ्याचे लिरिक्स कशें जालें पूण तुझे लिरिक्स असलेले तूं सांग आतां दुसऱ्याचे लिरिक्स कशें जालें
दिवाळीच्यान बिकेक भोंवोन भीक मागोन कांतारां तूं वाडटाय सारकी इश्टाडी कोरी नासतना स्वप्न वाचतना येवन युट्यूबार म्हणटाय जायते जाण बॅड कमेंट घालताय ते रोखडेच तूं डिलीट कोत्ताय संवसारान मनशाक फटयतेले पूण स्वर्गार आसता देवाक कशें फटयतेलें गाय आरशाचे घरांत तूं रावोन दुसऱ्याच्या घराचेर फातर मारूंक चिंती नाका आपूण काळोखांत रावोन दुसऱ्याक वाट दाखयतोर लोक पिशें म्हणटलो तुका नांव जोडून घेवन जाय तोच वेळ लागता फालतूर नांव वगडाय नाका म्हाका दुख्ख जाल्या देगून हांवें कांतार बरोवन चांदोचो बादशाह कोण पळय दाखयला तुका तुम्ही हिंगाच कमेंट मारले कोणाचें नांव घालून हांवें कोणाचें नांव मेन्शन केलो ना कोणाचें नांव मेन्शन केलो ना कोण मनीस आनी कितें कोण कितें मारले कोणाचें नांव घालें हांवें कोणाचें नांव मेन्शन घायलो ना आनी कोणी कमेंट कितें मारलें तें म्हाका पडोन गेलें ना तें कोणा लागोता हांवें कितें उलयलो हा तें मनशान आपणाचें घेवपाचें कोणी कमेंट मारला त्या मनशा बद्दल डिस्कशन करूं वचपाना तें तुम पळयन घे तुम उलयाय तें कोडे तुम फोन करूया तें उलय त्या मनशा कडेन हांवें विचारपाना पूण तेणें अशें मारलां तें अशें मारलां हेजे विडियो कर तेजे विडियो कर म्हळ्यार म्हाका गरज ना विडियो करपाक जें तुम कोणा सांगिलां त्या मनशान आपण हें करपाचें आनी म्हाका विचार नाका विचार जाल्यार हांव तुमगेलो डायरेक्ट हांव जेन्ना कॉल म्हाका कोण विचारताय म्हाका कडेन मिनीन आपण सांगिलां हें सांगिलां तुमगे कॉल रिकॉर्ड करतलो हांव विडियो करतलो तुम म्हाका कितें उलयताय कोण डिस्कशन करता तें हांव डायरेक्ट हांव दाखयतलो आनी हेजे मुखार म्हाका तुमगेली कांतार नाकाय जो मनीस आपणागे लिरिक्स घाले म्हणटा न्ही त्याच मनशान म्हाका कांतार दिवपाचें जो मनीस आपणागे लिरिक्स गायनाका म्हणटा न्ही त्या मनशागे हांव कांतार करपाना हाटल्या मिनीन बादशाह वयर चडलो मिनाय कांतारा व्यूज येयले हाटल्या हेका तेका सांगप भोंवनाकाय आपण कांतार दिलोलें येशें तेशें आपण मिन्ना हितू पयशे म्हळ्यार तितू पयशे मिन्ना खूंय म्हळ्यार ते तो म्हाका प्रूफ करून दाखयचो मिन्ना खरें पयशे धाडय बँकां मिन्नागे हेजी खूंय धाडय ते म्हाका प्रूफ करचो 100 पाट आपण 99 पाट आपण म्हाका हेल्प केलो आनी एक पाटी हें केलें जाल्यार फॉरगीव कोन्न हें तें म्हाका पडना तुम म्हाका उलोवपा जालें एका तेका एकल्या दोग जाणां सांगिल्लें बरें 100 जाणां सांगिल्लें जाल्यार मागीर लोकांक कितें दिसतलें खरें मिन्ना तेका पयशे घेयले काय कितें केलें काय हे भाशेन दिसतलें प्रूफ दाखय पयशे काटा तुजे तोंडार माता प्रूफ दाखय मिन्ना आपण पयशे दिले मग प्रूफ दाखय दुसरे दिसा 24 वरां भितर खंयचे कंट्री आसूं त्या टायमिंगार तुजे तोंडाचे पयशे माता तुजे तोंडार पयशे माता हितू हें आहा म्हाका हितू कॅपेसिटी आहा हांव कोणागे 1 रुपय खावपी न्ही ना मगे 1 रुपय दुसरें हें करपी न्ही म्हजे हुशेन दिवपी हांव
काळीज तोडलां काळीज मोडलां आमगेलें सारकें. बरेपण गोवा शारा तुझें जालां काबार. बायली पोरदा गोवा शारा येक जातात फुगार. मागीर पायची बाटां विकून घेवंक सोदतात मारुतीकार. फकत मोडाक उरल्या दामी वरां गोंयकार. दिसा दीस गोवा शारा येवन बायले रे बोगता. शिंकप नासलेले गोंयकार वचोन तांकां रियाडटा. हाय मेरा बाबी म्हणून ताका भाड्यान दवरता. त्यो बाबी रातच्यो हानी मुनाक उपकारता. दिसा दीस गोवा शारा येवन बायले रे बोगता. शिकप नासलेले गोंयकार वचोन तांकां रियाडटा. हाय मेरा बाबी म्हणून ताका भाड्यान दवरता. त्यो बाबी रातच्यो हानी मुनाक उपकारता. चिंत मजा गोंयकारा गोवा शार जालां काबार. बायले गोंयकारांनी बायल्यांकूच दिल्यात लुगार. पूण गोंयकारांकूच कोरिना आदार. हो सगलो जोबड्याचो शिव दिसता बॉम्बे बाजार. भाड्याचे पयशे नाय भायर घालूंक जायना म्हण कायदो येतलो. तेदना भाड्यान दिल तो गोंयकार दुकान गळून रडटलो. जागो गेलो म्हूण तूं चिंतून सुस्का सुट्टलो. ती घरांत रावतली तूं दुकरान रावतलो. भाड्याचे पयशे नाय भायर घालूंक जायना म्हूण कायदो येतलो. तेदना भाड्यान दिल तो गोंयकार दुकान गळून रडटलो. जागो गेलो म्हूण तूं चिंतून सुस्का सुट्टलो. ती घरांत रावतली तूं दुकरान रावतलो. फिलीप न्यारी माकाराचो सपनान दिसती पोटा. गांठी गोंयांत बोल्ल्यात म्हणून तो दुकानी रोटा. बाबूश मसालेस घेवन ताजी दुकां पुसता. रेजिनाल्डे कुटोरी फुगार जावन रोटा. बायलो लोक गोंयां येवन बोल्ला रे चिकार. ते गांठयांचे जातीक पळोवन म्हजो बेज जाला पिकार. गांवांत धाडपाक कोणूय गोंयकार भाव सोरात मुखार. तुमचे लागीं जायना तर ताका धाडटा हांव चंद्रा. बायलो लोक गोंयां येवन बोल्ला रे चिकार. ते गांठयांचे जातीक पळोवन म्हजो बेज जाला पिकार. गांवांत धाडपाक कोणूय गोंयकार भाव सोरात मुखार. तुमचे लागीं जायना तर ताका धाडटा हांव चंद्रा.
मायन पायन म्हाका सोबीत पेदो म्हणून घातला नांव सगळे म्हाका वळखता चांदोरा म्हजो गांव म्हजे फाडल्यान चेडवां बायलांचें लागलां पुरसांव बरें चेडू विचून काडून काजार जाता हांव मागीर मूग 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 चेडवाच्या मोगान हांव पडलो मोगान पडून ताजेच कडेन काजार हांव जालो मागीर लाय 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 काजराक बरोच फूग लायलो सोरो पिवोन जेवण जेवून लोक कुशीन बोल्लो दुडू वाचलो तितलोय काजार जावपाक रे मोडलो बायल मोजी जाणा करोडपती गो म्हूण आपलो मोजे लागीं कांय ना म्हूण बायलेन सुमार काडलो काजार जावून दुसऱ्या दिसा म्हाका रे सोडलो मागीर रोड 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 सगलीं गोरचीं रे रोडलीं म्हणटा काजार जावून गोरच्यांक लोजेन ती गायली मागीर फूड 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 प्रेझेंटाची कवरां फोडलीं कवरांत पयशे नासले सगलीं पेंपरां आसलीं म्हाका कितें घडलां तें तुमकां दिलां सांगून थोडे काजार जाताय दुडू दुसऱ्यांशी मागून रिणां फारी जाता म्हटल्यार तूं वयता बाबून म्हाकाय तशेंच घडलां ते दुडवाकूच लागून मागीर घाल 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 बँकान दुडू घालून दूर ना तर तुजोय म्हजेच भाशेन जातलो दूर आतां दूर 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 म्हजीं उतरां मोनान दूर दुडू आसल्यार कोणूय तुका दितलो वालोर आतां दूर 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 म्हजीं उतरां मोनान दूर दुडू आसल्यार कोणूय तुका दितलो वालोर
तोंडी संवसारान चिंतून पळय फाल्यां कितें जातलें नकोय मरण मुंचे सोपन मारून येता जो पळय बरें कर्तुब संवसाराक दाखय देवान दिलें देव चारान गेलें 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 देवान आयकोंक बरें दिल्यात कान कांयच उणें जायना चल्ल्यार जावून ल्हान मागता तितलें तुका दिला तर देवान दिनाका जिवी देंवचाराच्या हातान देवान दिलें देव चारान गेलें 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 इगोर्जेन तूं देवाक भेट दिताय देवाचो भक्ती म्हणून दाखयताय पळोवंक तुज्या जायना दुसऱ्याची कुशालकाय मनान आसा देगून निडुकाय देवान दिलें देव चारान गेलें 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 आनी एकल्यागे कांतार आहा म्हळ्यार तें म्हाका बरें लागता म्हळ्यार चोया नुस्तें नुस्तें कोण आमकां ताररन तान्नरन्नरारारारारा ताररन्नरारारारा ताररन्नरन्नरारारारारा ताररन्नरारारारा किती हा मत चोया रिटायर्ड जावन सुसेगाद जिवी सारतलो अशें सदांच मनांत चिंत्तालो पूत मोडूंक लागलो जाणटी पिराय गोंयांत तुमी एकटी लंडन म्हाका हुस्को जातलो
मामीन दाडा बेगीनच लंडन या तुमी सुनीच्याय काळजान मोग चड शिजतालो पूत आनी सून लंडन व्हरोंक सोदता आपल्या फायद्या म्हणून मनान मातूय दुबाव नासलोलो एअरपोर्टाचेर गिलच्यारार दोगा जाणटी गो बायलां पडली नोदरे लंडनकान गोंया येवन 3 म्हयने रावले सोंसूंक जायना म्हूण तोंडेन आमकां पडोवन वशें म्हणूंक लागलीं येवून जेवणाक गोंया पातीशेर देखून आमचेच भाशेन येवूय लंडन आयल्या कांव गॉर्मेंटाचें इजमो कास्ता म्हणून तेणी कातार म्हळ्यार थोड्यांक ते बरें लागलेले थोडे ते बरें लागना पूण थोडी म्हणटाय न्ही ते सगळे कोणी आसना रे ते थोडे कोणी आसता हें बेस्ट म्हणपा रे हें मोको ना हें बेश्टें घालता असं चड गजाल गरमूय जालें आनी हांव एसी बी घायलो ना कितें जावं पूण मुगे मोगा गोंयकार भाव भयण आतां तुमगे ऑडियो चोय न्ही काळजा एकदम बरी खुशालकाय भोगता चड देव बरें करूं आनी थँक्यू वेरी मच तुमकां आनी तुमगे जायतो हांवें टायम पेडा केला आनी मुगे थोडेशें काम उरलां सगळें जाल्लो हा आयला बी तुमकां काळजां सावन देव बरें करूं थँक्यू वेरी मच आनी इश्टारां बिश्टारां दी आय मिनीन फिलीप कोस्ता आनी मोग दाखोवयाय तुमगेलो इंच थिंगा सायडीन हा इश्टारां व्हडले हें खोशी भोगता म्हाका आनी जाता तितलो मुगेलो यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करात मुगे चॅनला नांव आयज म्हाका फाल्यां तुका हो चॅनल मुगेलो यूट्यूब चॅनल आनी दुसरो चॅनल हा मिनीन दे चांदोर काळजां सावन देव बरें करूं आय लव यू